तेन्ना हांव आनी तेन्ना धाकलो आवाज येयलो म्हाका आनी हो जावन येयलो एक आवाज येयलो म्हणून मागीर ओम पळय आपूण पळयता वचोन आनी तूं आनी फाटल्यान वचनाका तेदो म्हणल्यार घरा कोणतो आवाज येयलो आनी सगळीं डॅमेज जालें आनी सगळीं उदक येवन म्हज्या आंगार पडलें हांव मागीर धांवन तुका येयलें. काय जावना तुका? सुमार 12 वरांचेर आवाज येवपाक लागलो आमकां भरपूर वयरसान जेवण येता म्हणून मामी म्हजी किचनान हाडली थँक टू गॉड कांय प्रॉब्लम जावंक ना सेफ जाली आनी भुरगीं घरा आयलीं आयज संडे जावन भुरगीं घरा आयलीं आनी अकस्मात फर्स्ट टायम हांवें आसली फर्स्ट टायम लँडस्लायड आमच्या घरा कडेन आमी म्हणटाले भायर लँडस्लायड जाता जायते जाता हालीं जावं आमच्या आमदारा कडेन उलयतालो तुका जायते कडेन जावंक पडटा लँडस्लायड जाता नर्मदा MLA संतोष बांगोळकर ताकाय आमी डिस्कस करताले पळय फ्रायडे पासून लँडस्लायडार सो हांवें केन्ना चिंतूंक ना हो लँडस्लायड म्हाज्या घरा कडेन जातलो आनी असलो डॅमेज करतलो म्हणून आय थँक माय बोथ MLA माय पार्ताली MLA आतनवार आनी नर्मदा MLA संतोष बांगोळकर ही फुल्या ते रोखडेच मागीर 10 मिनटां भितर दोगूय पावले आनी तशीच फायर ब्रिगेड अरेंज केली तलाटी पावलो मामलेदारा कडेन उलयले कलेक्टरा कडेन उलयले आनी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा कलेक्टरान की कितें तरी मेजर काडून रिटेनिंग वॉल बांदपाचे प्रयत्न करतले. सध्या कितले डॅमेज जाल्ले आहा कितले एरिया डॅमेज जाल्ले? मोस्टली किचन हाचेर डॅमेज जाल्ले आसा फूल किचन गेल्ली आसा आनी प्लस सायडींतलो किचनाचो रूम एक आसा तो डॅमेज जाल्लो आसा. सायडीन घरा बी आहा ते फातर देंवला म्हणून आयकलां हांवें. आनीकूय सायडीन एक घर आसा तेजेय फातर लागून तेजेय क्रॅक्स येयल्ले आसा तेजेय घराक मागीर क्रॅक येयल्ले आसा. सद्याक कितले हाव डू यू लूक एट द सिट्युएशन नाव म्हणजे भिरांकूळ आहा? सिट्युएशन म्हाका दिसता परत वयर आमी नदर मारलेल्या फाटल्या मिलोकाचेर आनी जायती असली बोल्डर देंवपाची अपेक्षा आसा जावपाक शकता पूण रिस्क भरपूर आसा हांगासर. आमी पडटाली नो पालमार माडान ते गुदांवा कडेन फाटल्या सायडीन आमचे क्लिफ वास हाचें घर आसा आनी थंयसर हो लँडस्लायड जाला लँडस्लायड बरी व्हडली फोडपां येवन हांगासर घराच्या फाटल्यान पडलेली आसा आनी घरां बी भरपूर डॅमेज जाल्ले आसा आनी ते गोरे मातशे नोड्याचे आसा ताका लागून ती नोडे बी फुटले आनी भरपूर घरांनी बी उदक वयता आनी खंयच्या टायमार कितेंय जावपाक शकता आनी व्हेरी रिस्की आसा ही हाचेर आमी आतां सगळ्या डिपार्टमेंटाक आमी कळयलां आनी आमचे मदीं मुर्मगांवचो कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमचो सर आमोणकर बी येयल्लो आसा तो वास्को हांव ताका हांगासर काळजान देव बरें करून ते वास्को साकून तो हांगासर ते स्पोटार आयलो पळोवपाक खरेंच आनी व्हेरी रिस्की आसा आनी म्हाका दिसता ही जी पडपां जी वयर आसा ताका काडपाक भरपूर प्रॉब्लम आसा म्हाका ते ब्रेकर हाडून कितें जाता जाल्यार तेजेर सिट्युएशन कशें आहा तें पळोवन म्हाका दिसता त्यो ब्रेकान त्यो कितें मोठे फातर आहा ते पळोवचे पडटले आनी पळोवया आतां ताका शिफ्ट करपाचें ना करपाचें ताचे लागीं आमी फॅमिली लागीं उलयता आनी ते प्रमाणे मागीर आमी एक डिसिजन घेतलो. सद्याक इंजरी वगैरे इंजरी सद्या इंजरी कांय ना तरी आसतना ताची माय बरी सेफ जाल्ली माय किचनान आसली ती किचनान तेन्ना बेगीन ते आवाज येयलो म्हणजे भायर सरली ताका लागून ती गाडी सेफ जाली देवाचें आर्गां म्हणपाचें कितें आसा इतली तर सेफ जाली. सर आतां सद्याक फायर ब्रिगेड मामलेदार बी येयल्ले आहा हांगा सगळे डिपार्टमेंटाचे आमी ऑलरेडी फायर ब्रिगेड आपले आमी मामलेदार तलाटी बी आसा ताणें रिपोर्ट ऑलरेडी रेडी केल्लो आसा आनी तो गव्हर्मेंटाक कंटिन्युअस पावसा लागून जालो म्हणटा तो म्हाका दिसता आमचें पडटाली न्हू पूण बाकीचे ऑल गोवा लेवलाचेर देखून जो इन्सिडंट जाता पावस चड पडलो आनी म्हाका दिसता ही माती मोव जायत वयता आनी ती आसता आमची घरां दोंगराक तेंकोन आसा म्हणटच ती आमकां मातशें इल्लें डिफिकल्टी आसा आमचो आख्खो जी लायन आसा नो पालमा जो आसा आमची जायते लोकांची घरां दोंगराक तेंकोन आसा आनी हो इन्सिडेंट जाता लास्ट टायम एक जाल्लो सेम जाल्लो आनी तोय जाला आनी रिस्की आसा ही मातशी पावस पडत रावलो जाल्यार म्हाका दिसता ही मातशी प्रॉब्लम जाय जावपाक शकता. हे आमच्या कुठ्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे MLA बाब अतुल वास हेजे कॉन्स्टिट्युन्सीन लँडस्लायड जाला आनी मुद्दाम येयला की हे जे घर आसा तें म्हाज्या फ्रेंडाचें क्लिफ वाजाचें आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें जाल्यार हांव मुद्दाम विजिटाक गेल्लो आसा हांवें आमच्या आमदाराक फोन केलो विचारपाची सो आमदार म्हणटा आपूण ऑलरेडी स्पॉटार आसा आनी म्हाका दिसता आमचो आमदार कुठ्याचो व्हेरी इफिशियंट कित्याक तेणी सगळे बाकीचे जे फायर ब्रिगेड जाले मामलेदार डिपार्टमेंट सगळे डिपार्टमेंटाक तेणें ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दिल्लेलें आसा. हांव फक्त एज फ्रेंड्स म्हणून हांगा येयलेलो आसा हातून बाब आनी व्हेरी थँकफूल टू गॉड कित्याक आयज जो इन्सिडंट जावपाचो कित्याक ऑलरेडी आमी पळयलें घर इट इज इन व्हेरी बॅड शेप कित्याक सगळें धुंवूर पासून ते घरा कडेन किचन बीन तेजे फाटले आनी तेजी मम्मी थंयसर काम करता किचनाक बाय गॉड ग्रेस कांयच जावना. सो हो इशू तुमी जाणा आसतले ऑलरेडी लँडस्लायडिंगाचो इशू हांवें एसेंब्लीन मारलेलो कोणी एटेन्शन हाडलेलें
क्वेश्चन आवारान मेन्शन केलेले आणि खंय तरी आमी म्हणटा डिजास्टर मॅनेजमेंट शूड एक्ट असले इश्यूज आसा पळय तेंचे डिजास्टर मॅनेजमेंट शूड टेक दीस केसीस ऑन प्रायोरिटी कित्याक हे केसीस म्हाका दिसता कुठल्याय कॉन्स्टिट्युशनी आख्या गोंयभर खूब जावपाक लागले लोकांक एकूच अपेक्षा आसा की गव्हर्मेंटान कितें तरी हेजेर सोल्युशन दिवचें म्हणून मागता गव्हर्मेंटा कडेन अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर तेंच्यांनी कितें तरी रूल्स चेंज करून तेंच्या थ्रू फास्ट मुवमेंट जावंक जाय हे सगळे जर फायली जर आमच्या डिपार्टमेंटाक वयपाक लागता जाल्यार ताका लॉंग प्रोसिजर आसा सो इट शूड बी ऑन प्रायोरिटी म्हाका दिसता कितें हांव परत जाय जाल्यार आमी परत हांव म्हजो कलीग हातून परत हो इश्यू जाय जाल्यार आमी सीएमा कडेन रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबू सोनसरे कडेन डिस्कस केला डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर प्रायोरिटीचें काम करपाक घेवपाची गरज आसा सद्याक आमी आसा कुठ्ठाळी आणि आमी जाणा एक कंटिन्युअस पावस चालूच आसा रेड अलर्ट ऑरेंज अलर्ट येलो अलर्ट आणि लँडस्लायड हे चालू आसा कुठ्ठाळी गांवांत पयर एक लँडस्लायड जालो आणि आयज आमी ज्या जाग्यार रावल्या हो फेरी पॉयंटी कडेन एक दोंगर आसा आणि हे घर आयज हांगा एक मोठो लँडस्लायड जालो फाटल्यान अख्खो दोंगर येदो मोठो ब्लॉक बोल्डर हे घरा कडेन तेकून आसा तरी आसतना थोडो जो दोंगर आसा कोसळून ह्या घराचेर पडलो हें घर जावन आसा क्लिफ वाज हो खंय तरी संकल्प आमोणकर MLA तांचो एक PS आसा आनी ताच्या घराचेर आयज हो येदो मोठो फातर पडून हांगा घरान अख्खें ताचें घर डॅमेज जालें ताजी आवय जाणटी आवय हांगा किचनान आशिल्ली जेन्ना ही घटना घडली आनी मिरेक्युलसली म्हणटात जे आमी पळयता हे घरान सगळें उद्ध्वस्त जाल्लें आसा ताजी आवय किचनान आशिल्ली आनी त्या टायमाचेर ही घटना घडली पूण मिरेक्युलसली देवाचे दयेन शी एस्केप विदाउट इंजरीज सद्याक हें घर डॅमेज जाल्लें आसा तांचें फाटलें किचन जें आसा तें डॅमेज जाल्लें आसा हें अख्ख्या घराचेर नळे फुटून सगळे दोंगर भितर आयिल्लो आसा आनी फाटल्यान जर आमी पळयत एक येदो मोठो बोल्डर सारको घरा कडेन तेकून रावलेलो आसा इट इज बॅलन्स्ड बाय दी वॉल्स ऑफ दी हावस दोन घरां सायडीन आसा सद्याक सायटीचेर कुट्टाळेचो आमदार आंतोन वाज आयिल्लो आसा फायर ब्रिगेडीचे स्टाफ आयिल्ले आसा डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो मामलतदार आयिल्लो आसा आनी मोर्मुगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरूय हांगा आयिल्लो आसा सद्याक हे फायर ब्रिगेड जे आसा दे आर ट्रायंग टू एसेस की हो कशें कट करचो पडटलें येदो मोठो बोल्डर जो घरा कडेन तेकून आसा आनी तांकां खंय तरी मनान भिरांत आसा की आनी पावस पडटा हो लँडस्लायड कंटिन्यू जावन तांचें घर डॅमेज जावंक शकता सद्याक तरी एक डेंजरस सिट्युएशन आसा एक मोठो बोल्डर हांगा घरा कडेन तेकून आसा आनी वयर जरी आमी दोंगर पळयत सगळें लूज मड आसा आनी खंय तरी हो एखादी लँडस्लायड कंटिन्यू जावन फुडें हाजे घराचेर पडूंक शकता असो हांच्या मनान भिरांत आसा सद्याक तरी शेल्टर होमान शिफ्ट करपाचे हांगा उलोवप चालू आसा दोन्ही आमदार आयिल्ले आसा फायर ब्रिगेड आयिल्ले आसा आनी सद्याक तरी हें घर उद्ध्वस्त जाल्लें आसा कुठ्ठाळच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक